सोबीत सुंदर गोंयांत उदरगतीच्या नांवान सैमाची नासाडी जायत आसा. सैमाची राखण करपाचो हुस्को दिसान दीस वाडत आसून जायते कडेन लोक रस्त्यार देवत आसात. सैमाची राखण आनी उदरगतीचेर नियंत्रण करपा खातीर सरकारान ताकतिकेन कारवाय करची अशी मागणी नेट धरता. पूण संबंदीत विभाग केन्ना खर दखल घेतले हे विशीं मडगांव व्हड भौशीक बसका जाली. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात. हांव एक तुमकां घडली सांगता. हांव तेन्ना चडसो चलो हांव स्वता घेता हांव आसा करून उलयता. वळा बंद करून म्हाका उदक काडटा आनी कॉलेजांत उदक कितें आसा 2 दिसांनी ज्यो कुल्ल्यो आसात त्यो ब्रेक मारतात. खंय मारतात आनी उदक सगळें व्हांवून व्हांवयता पेटायता. खंय फक्त म्हाका 2-3 दिसां पासून वळ बंद करची पडटा. डेली कुल्ली म्हूण म्हणटा आसतात. आतां हे समज उदक म्हाका व्हळांतलें समज फाटां समज येतलें जाल्यार कुल्ली म्हाका काडपाक जाय. आज समज गोंयची परिस्थिती तशीच जाल्या. ह्यो कुल्ल्यो ज्यो आसात त्यो गोंय भोगोवपाक लागल्यात आनी ह्यो कुल्ल्यो समज आमी पकडनात तांचे ते मडगांव आसात. बारीक आमी पासून जाता पूण मडगांव सारकें डेंजरस. कुल्लेचे मडगांव सारकें डेंजरस. ते कित्याक एक फावट घालपाक जाय सोडनात. हे काम समज आमी काडनात जाल्यार आमी सोंपतले गोंय सोंपयतले. तर मागता जे आमचे राज करतात आनी तांची जात जे वाडल्यात जे कुल्ल्यांचे वाडल्यात तशें ते आमच्या गोंयांत बळ भायर रावले आनी आमी कितले व्हड व्यवसाय करतात म्हणटकीच ह्यो ज्यो गोंयच्यो कुल्ल्यो आसात आनी ज्यो कुल्ल्यो गोंयांत फुकोवपाक लागल्यात ताका लागून आमचें जें उदक आसा आमचें जें ती संपत्ती आसा ती खंय तरी गोंयकारांक मेळना. त्या कुल्ल्यांचे आमी दोंगे भरपाची गरज आसा आनी समजना हे पावटी तुमी सगळे गोंयकार आमी सगळे गोंयकार जागृत जातले आनी ह्या ज्या कुल्ल्यो आमचो गोंय लुटपाक लागल्यात ज्यो कुल्ल्यो आमचो गोंय डेलिव्हरी करपाक लागल्यात तांचे दोंगे भरून जातले अशी आशा बाळगिता. कट आउट द रूट ऑफ करप्शन. हे जे दाज जे पद्दती आसात न्ही if these are accepted, at least 90% of the corruption will end. I don't say that we will totally end corruption. That is not possible because it has become Justice Krishna and speed money. But still now we have 5,000. So it becomes speed money in the words of Justice Krishna Act. So all permissions granted for this road cutting and filling of low-lying lands and call on the board to suspend all such permissions where occupancy certificate not be issued. The people of Goa have adopted a 10-point charter which includes stopping cutting over hills, including slopes. And last paragraph, let me make it clear that all officers who are parties to granting the permissions and by further suppressing from the High Court the fact that all permissions have been earlier granted based on Survey General's topographical sheet will be personally liable for their acts. People have demanded disciplinary action against all such officers who have actively connived in granting permissions contrary to Survey General's topographical sheet and actively pursue the matter for all proper authorities unless immediate steps are taken to stop this illegal. I don't mind putting up 5-star, 6-star, 7-star on where there are jobs, our youth can get jobs at a reasonable salary, not 10,000, 20,000. But एक विचार मानपाक जाय, विचार करपाक जाय. आनी हांव एक जेन्ना मिटींग येता पंच उलयलो म्हापशी उलयलो आनी कितें नवें आसता म्हण उलोवपाक. There is nothing new. Only new thing is new faces, new enthusiasm among all of you who have gathered over here, and new youngsters who are over on this Yemenche. And to me, time has come की आम्ही एकठांय जाऊन हे गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून.
हे गोंय सांबाळोवपानी फक्त आमकांच न्ही, आमच्या मुखार फुडल्यो पिढयो येतल्यो. What answer are we going to give them? 50 रुपयांनी पर स्क्वेअर मीटर जागो आसलो आणि तो 50 रुपयांचो जागो 300 मीटर घेवपाक आमच्या गोंयकारांकडे आमच्या शेजाऱ्याकडे घडनासले. आयज तोच जागो 50,000 पर स्क्वेअर मीटर जाला आणि आमचे लोक तेच काम करता. कोण शेतान वयता, कोण काजू काडटा, कोण रायवेचेर काम करता आणि 1.5 कोटीची सुवात घेवप आयज आमचे कडेन घडपाचें ना. हो सरकार कितें करता? सरकारान जेन्ना निवडणूक येतात तेन्ना सरकाराची ड्युटी आसता की आपल्या लोकांची काळजी करप. आपलो गोंयकार जेवता, खाता कितें, कसो रावता हेची सोय. आमकां पडला फक्त आयज देल्ली घराचे. देल्लीकार बॅगा घेवन येतात आणि हांच्या तोंडार मारतात आणि हे सगळे गोंयकारांक विसरल्या. आमच्या गोंयकारांची सेवा फुडें जर जातली जाल्यार आमकां सरा सारकेले लिडर जाय. हायकोर्टान ताज्या काल जे पेटिशन आशिल्लें तें भायर उडयलो, तांची वाट मेकळी जाली. आतां चिंतून पळयात, सरकार आमकां सांगता की चडांत चड 4 वरां उदक दिवपाची गॅरंटी आपल्याच्यान दिवं येता. वीज मंत्री विजेचो बिलां वाडयत आसात. पूण येद्या मोठ्या प्रोजेक्टाक तुमी उदक वीज खंयची दितले आनी ती तशी दिवंक लागले जाल्यार मागीर गोंयकारांक पळय रावपाची, बिलां आमी फारीक करपाची आनी वीज आनी उदक ताणी मोगपाचें. आनी हो एक गेर न्हय, गेरां आसा, रोडां आसा, दोतोरां आसा, जायते आसा. म्हणटकच हें गोंय आमी विकूंक काडलां आज. जो हावेस आशिल्लो जाणटेल्यांचो की आमी आपल्या पांयार उबे रावन गोंयकार म्हणून अभिमानान आमी अस्मिताय बाळगुची म्हणून तो हावेस कुशीन मोडला. आनी आयज आमी आमचेच गोंयचे धनीपण सोडून ह्या गोंयांत आमीच पयली जातली काय कितें असो दुबाव उप्र आसला. हांवें ओपिनियन पोलाची खबर सांगली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर.